टायमपास लोकांक चाय पिवपाचें धाडपाचें हांगा फक्त डिस्कशन इतलेंच जालां की सबज्युडिस मॅटर आसा आनी सबज्युडिसाक लागून आमी सुप्रीम कोर्टान डेट घेतले. आतां प्रत्येक मिटिंगाक ते एकूच सांगता आमी डेट घेतले. आतां कसली डेट ती तुमी चिंता मातशी कसली डेट आतां परत कोर्टान कसले अपील करूंक वयता ती ही कोर्टान अपील करपाची एकूच आसा पळय. आतां इतली सादी गजाल डबल इंजीन सरकार कितलो फेल तो तुमकां सांगता. ही कोर्टान डेट तारीख कसली घेता की आमकां इन्स्पेक्शन करपाक दिवचें म्हणून. आयज म्हादय आमच्या गोंयांत येता आनी थंय वचोन आमकां कोर्टान म्हणल्यार आमकां डायरेक्शन कोर्टा कडेन मागपाक पडटा. हांगा थंय नरेंद्र मोदी प्रायम मिनिस्टर आसा, थंय अमित शाह आसा, तो थंय वचून भाशणां दिता. तांकां वचून सांगपाक गरज ना. हांवें तेंच सांगलें की तुमी तांकां सांगा मरे म्हणून तुमकां प्रोटेक्शन आमकां प्रोटेक्शन दिवपाक जाय नाल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें प्रोटेक्शन दिवन या आमी येता म्हणून सांगलें. बट ते म्हणटा तांकां कितें सांगपाचें आमी सुप्रीम कोर्टान या आनी सुप्रीम कोर्टान भायर घातलें जाल्यार थंय आमकां इन्स्पेक्शन केन्नाच करपाक मेळचें ना. ही रियलिटी आसा. सो अशें आसा की डबल इंजीन नेमचे हांगा ते फोयले इंजीन म्हाका दिसता इनडायरेक्टली थंय सपोर्ट करता काय कोण जाणा. कित्याक तुमी वचोन थंय अप्रोच जावन तांकां एटलिस्ट विचारा तरी न्हू बाबा आमी कितें करतले आमकां हांगा इन्स्पेक्शन करपा. अरे सादी आतां कमिटीक तुमी वचपाक दिवंक शकना. थंय म्हणटा ऑफिसरांक धाडपाचें. अरे ऑफिसरांक धाडूं कितें फाल्यां ऑफिसर मॅच फिक्सिंग केली जाल्यार जसो एनआयएचो ऑफिसरांनी मॅच फिक्सिंग केली आनी एनआयएन रिपोर्ट बरोवन दिली ना सेम थिंग थंय जातलें. थंय हे ऑफिसर कोण भायले आसा तांकां थंय खंयच्यान भायल्यान धरतले, दिल्लीच्यान धरतले आनी खंयच्यान धरतले आनी तांकां जाय थंय सेटींग करतले. आमी कशें सांगूं शकता. ताका लागून आमी जे रिप्रेझेंटेटीव आसा लोकांक आमकां आवाज आमी उलोवंक शकता लोकां कडेन आनी लोक आमकां सांगता बाबा हेजी गरज आसा. सो आमी रिप्रेझेंटेटीव थंय वचपाक जाय. सो हेका लागून आयज आमकां सुप्रीम कोर्टान वचचें पडटा आनी थंय आनीक करोडांनी पयशे मोडचे पडटले. थंय कितें निकाल येता तो खबर ना पूण करोडांनी पयसो गोंयकारांचो वयतलो, सामान्य गोंयकारांचो वयतलो. थँक्यू.